आयज सगळ्यांक तुमकां हांव हल्दी पावडराचो जो रोपी कितको लावपाची त्यो सांगता। घराक आमी सदांच हल्दी पावडर यूज करताच। ओके, तेजो कमर्शियल बिजनेस तुमकां करपाक जाय जर कितकून करपाचें तेजो सगळो प्रोसेस तुमकां हांव दाखयता। ही हल्दी पावडर हांवें आतां रोपी नर्सरींतल्यान हाडली आसा। ओके, हांवेनच रेडी केला, तुमी जाय जाल्यार नर्सरींतल्यान हाडूं जाता, नर्सरींतल्यान मेळटा। जे जर नर्सरी आसा त्या जाग्यार ह्यो रोपी अशें करून हे भाशेन मेळटा। हांवें हल्दीचो जे हल्दी आसता न्हू, जे मोठी जी हल्दी आसता तेजोच हांवें तयार केल्ली आसा म्हज्याच प्लेसीस। ओके, आनी आतां ह्यो सगळ्यो रोपी लायता, तुमी पळोवपाक शकता। हे भाशेन हांवें हल्दी पावडर हल्दी जो आसा न्हू तो हांवें हे भाशेन नर्सरीक हांवें रेडी केला आसा। हांवें म्हज्या घरा कडेन जो रेडी केल्लो आसा हल्दी हांवें हे भाशेन हाडले आसा आनी ती किल्लून काडली आसा हांवें। ओके, आतां हांव सगळो रोयतलो आनीक हे भाशेन हांवें हल्दी काडून हांवें पयलीं तेजो रोपी रेडी केल्या आनी आतां हांव हे भाशेन रोयता। हे भाशेन सगळें लायतलो। पयलीं हे भाशेन आमी जमीन होळोवन घेवपा जाय, आख्खी फूल। ओके, आख्खी फूल ही जमीन होळोवन घेवपा जाय आनी तातूंत भितर आमी सारकी भुलभुलीत जावपा जाय। मागीर भुलभुलीत जमीन जावपा जाय आनी तातूंत भितर तुमी मागीर जे ऑर्गेनीक जे तुमची खाद आसा तो घालपाचो। हांवें हितून सद्याक शेण घातलेलें आसा आनी हांवें जी पानां आसा न्हू तेजो एक ऑर्गेनीक खाद केल्लो। जी सगळी आमची झाडाची सगळी असली सगळी झाडाची सगळी पानां जी जाता पडटात सगळी एकठांय करून तेजो हांवें खाद केल्लो आनी तो सगळो हितून भितर हांवें मिक्स केल्लो आसा। हितून भितर हांवें सगळो मिक्स केल्लो आसा आनी गोबर शेण घातलें आसा। सगळे भाशेन हे भाशेन पयलीं जमीन व्हरून लेवल करपाची एक, आनी मागीर आमी हे भाशेन रोपी लावपाच्यो। होणटा आसतना पयलीं एक फुटाची सायज दवरपाची, कित्याक तेजी ती जेन्ना ती जाता न्हू ते इतली मोठी सायज जाता तेंची। ओके, पयलीं भाशेन होणपाचें दाखयता तुमकां एक फावटी हांव। इसको डीप पयलीं होडोन घेवपाचें, इसको पयलीं डीप होडोन घेवपाचें आनी मागीर ह्यो रोपी तुवें केल्ल्यो आसा न्हू नर्सरींतल्यान मेळटा। ह्यो ऑर्डर केल्या नर्सरींतल्यान मेळटा, तुमी सांगपाचें आपल्याक बियो जाय म्हणून हेज्यो हल्दी पावडराच्यो आनी मागीर सगळें करून धरून हे भाशेन सगळें घालपाचें आनी मागीर मातयेन मातशें डीप आसपाचें, मातशें डीप घालपाचें, उंच दवरप ना, कित्याक नाजाल्यार ते पेडी जाता। हे भाशेन मातीच फूल करून घालपाची। ओके, हे भाशेन तुमी जाय जाल्यार रोपीन बी पयलीं घालून पासून करपा जाता। तुमचें बी हाडून डायरेक्ट घालपा जाता, किलोवपा जाता तुमच्यान। हांवें दुसरे जाग्यार घातले थिंगा बी बीन हांवें डायरेक्ट घातिल्ले, थिंगा हांवें तशें दवरलो हांवें। आनी हिंगा हांवें नर्सरी म्हळ्यार आनी खूब तयार करपा लागून हांवें ह्यो नर्सरी बी किलोवन काडल्यो आसतल्यो। तुमी आतां पळोवपाक येता हांवें सगळी हल्दीची जी नर्सरी झाडां आशिल्ली सगळीं लायली हांवें। रोपी जितल्यो आशिल्ल्यो हल्दीच्यो त्यो लायल्यो, कितल्यो लायले ते हांव कमर्शियल करपाक सोदता। म्हळ्यार हल्दी लावन हेजे मार्केटाक मागीर हल्दी पावडर करून हांव विकपाक।
आनी ही हल्दी हायब्रीड ती मोठी सामकी चड आसा मोठी जाता सा व्हडली सायज आनी मोठी हायब्रीड सायज जी आसा ती हांवें लायला हायब्रीड जी आसा ती हल्दीची तो लायला हांवें ओके आनीकूय भरपूर लायला हांवें ही एक दाखयला तुमी कितें ही आयस लायला हांवें तुमी बीन हे भाशेन तुमची जागो आसा या फार्म आसा जाल्यार त्या जाग्यार वचून तुमी लावचे